नमस्कार. चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्तीच्या या निमण्या फेरयेक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. एकूण 8 पंगड आणि ह्या 8 पंगडांतल्यान बऱ्यांतले बरे 4 पंगड आयज आमच्या मदीं आसात आणि हे 4 पंगड आपल्या बुद्धीक झुजा वरवीं हे झूज जिखपाचे थारावन आयल्यात. पळोवया ह्या झुजांतल्यान कोण जैतिवंत थारतलो. कांय खिणांतूच आमी सुरू करतात चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्त कोंकणी हाची निमणी फेरी. 2 गटांतल्यान जे जैतिवंत पंगड आयज निमणे फेरयेक आसात तांची आमी वळख करून घेवया. सगळ्यान पयलीं रवींद्र पंगड. हांव गौरांग पाणंदीकर. आणि म्हजें नांव गौरवी कामत. आमी दोगांय श्री दामोदर उच्च माध्यमीक विद्यालय विज्ञान मडगांव हांगच्यान आयले. तुमकां येवकार. फुडले सुवातेर रघुनाथ माशेलकर पंगड. ताणें आपली वळख दिवची. हांव गायत्री कुडचडकार. आणि हांव सिमरन चोडणकर. आमी दोगांय मुष्टिफंड उच्च माध्यमीक विद्यालय पणजे हांगच्यान आयल्या. ताळयो पेटून तांकां येवकार दिवचो. ह्या निमणे फेरयेचो तिसरो पंगड जुवारी पंगड. हांव अपूर्वा च्यारी. आणि हांव रक्षा साळगांवकर. आमी MES उच्च माध्यमीक विद्यालय जुवारी नगर हांगाच्यान आयल्या. येवकार तुमकां. आणि आमचो निमणो पंगड शिवदास पंगड. हांव वैभवी राणे. आणि हांव वर्णिका शिरोडकर. आमी दोगांय GVM SNJ उच्च माध्यमीक विद्यालय फार्मागुडी हांगासावन आयल्यात. 2 गटांतल्यान हे झूज जाल्लें आणि ह्या झुजांतल्यान हे 4 जैतिवंत पंगड आमच्या मदीं आसात. परत एक फावट ताळयो पेटोवन तांकां येवकार दिवया. अशे तरेन ह्या निमण्या सर्तीच्या पयल्या फेरयेक आमी हांगासर सुरवात करुया. पयल्या फेरयेचे नेम अशे आसात. आमी तुमकां 3 विशय दिल्ले, ते म्हळ्यार योगा, व्याकरण आनी खेळामळ. ह्या तिनूय विशयांचेर तुमकां आमी प्रश्न विचारतले. योगा आनी व्याकरण ह्या विशयावेल्या प्रश्नांची बरोबर जाप दिल्यार तुमकां 6 गूण मेळटले. तशेंच तरेन खेळामळावेल्या प्रश्नाची जाप जर तुमी दिली जाल्यार तुमकां 4 गूण मेळटले. तर सुरवात करुया पयली फेरी. पयले सुवातेर रवींद्र पंगडान आपलो विशय वेचचो. व्याकरण. रवींद्र पंगडा खातीर व्याकरणाचेर आदारीत प्रश्न. डिक्शनरी ह्या उतराक कोंकणी पर्यायी उतर कितें? रवींद्र पंगडाक जाप येना. प्रेक्षकांमध्ये कोणी जाप दिवं शकता? शब्दकोश. जाप बरोबर आसा. फुडल्या प्रश्ना खातीर रघुनाथ माशेलकर पंगडान आपलो विशय वेचचो. योगा. रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर योगाचेर आदारीत प्रश्न. योगा सत्राचो अंत खंयच्या आसनान करतात? तुमचे खातीर पर्याय आसात. अ शवासन, ब मयुरासन, अ शवासन. जाप बरोबर आसा. फुडलो प्रश्न जुवारी पंगडा खातीर. ताणें आपलो विशय वेचचो. योगा. पड्ड्यार दिसपी योगाचे आसन वळखात. प्रेक्षकांमधल्या कोणी जाप देऊ शकता? प्रेक्षका कडच्यान जाप अपेक्षित आशिल्ली पूण ती जाप मेळूंक ना. ह्या प्रश्नाची जाप हांवूच दितां. ह्या आसनांक हलासन अशें म्हणटात. फुडलो प्रश्न शिवदास पंगडा खातीर. तुमी विशय वेचचो. व्याकरण. शिवदास पंगडा खातीर व्याकरणाचेर आदारीत प्रश्न. नामा बदला जायते फावट दुसरें उतर उपकारा येतात ताका कितें म्हणटात? आनी पर्याय आसात. अ विभक्ती, ब क्रियापद, क विशेषनाम, ड सर्वनाम. ड सर्वनाम. जाप बरोबर आसा. अशे तरेन पयली फेरी हांगाच सोंपल्या. आतां आमी आमच्या दुसऱ्या फेरये कडेन वतात. दुसरी फेरी सुरू करच्या पयलीं ही सर्त जैतिवंत करपाक जे लोक दीस आनी रात वावुरल्यात तांचे उपकार आठोवपाची हांव संद घेतां. सगळ्यान पयलीं कम्युनिकार ट्रस्टाचे वावुरपी विलियम रॉड्रिगीस, होमानिस जॉन लिनो डिमेलो आनी नमिता नायर
तशेंच हो स्टुडियो जो आमकां मेळ्ळा डेटी स्टुडियो ताचे वावुरपी मंडळ भोवमानेस्त नितीन, सचिन पाटील आनी सचिन संभाजी हांचे हांव मना काळजा सावन उपकार आठयतां. तुमच्या परिश्रमांक लागूनच ही कार्यावळ सफळ जावपाक पावल्या. दुसरी फेरी सुरू करता. ह्या फेरयेचे नेम अशे आसात. जे 3 विशय दिल्ले त्याच विशयाचेर तुमकां प्रश्न विचारतले. तुमकां एक सवलत हांगासर आसा. जर तुमकां प्रश्नाची जाप कळना जाल्यार तुमी आमी दिल्ले व्यक्तिमत्व भोवमानेस्त नॉबर्ट डिसूजा हांकां फोन करून तुमी ताची जाप विचारूं शकतात. जर तुमी प्रश्नाची जाप बरोबर दिली जाल्यार तुमकां 6 गूण मेळटले. जर तुमकां प्रश्नाची जाप कळना आनी तुमी भोवमानेस्त नॉबर्ट डिसूजा हांकां फोन करून जर जाप विचारली जाल्यार ते बरोबर जापेक तुमकां 3 गूण मेळटले. नमस्कार, हांव नॉबर्ट डिसूजा. हांव नॉबर्ट फिटनेस स्टुडियो जिम चलयताय. सगल्यांनी जिम मारूंक जाय, सगल्यांनी फिटनेस करूंक जाय, कित्याक सगळें दुयेंस पयस करपाक. तुमकां खंयच्याय प्रश्नाचो जाप जाय जाल्यार म्हाका कॉल करा. तुमकां सगल्यांक ऑल द बेस्ट. सुरवात करुया दुसरी फेरी. शिवदास पंगडान आपलो विशय वेचचो. व्याकरण. शिवदास पंगडाक व्याकरणाचेर प्रश्न. लिंग बदलून बरयात. जावय. जावयाचें नांव आयकून तोंडार हांसो फुलला. प्रयत्न करचो. सून. जाप बरोबर आसा. फुडलो प्रश्न जुवारी पंगडा खातीर ताणें विशय वेचचो. व्याकरण. व्याकरणा वयले 3 प्रश्न सोंपल्यात. तुमकां उरिल्ल्या 2 विशयांतलो खंयचो एक विशय वेचचो पडटलो. योगा. जुवारी पंगडा खातीर योगाचेर प्रश्न. लक्ष दिवन आयकुचें. उतरांचो घोळ जावंक शकता. मड्यावरी आड पडून रावतात त्या योगाक कितें म्हणटात. हांव भोवमानेस्त नॉबर्ट डिसूजा हांकां फोन करूंक सोदतां. बरें आसा. जुवारी पंगडा खातीर हांव भोवमानेस्त नॉबर्ट डिसूजा हांकां संपर्क करतां. हॅलो. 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 भोवमानेस्त नॉबर्ट डिसूजा बाब. हय. हय नॉबर्ट बाब, आमी हांगासर प्रश्नमाची सर्त करतात आनी जुवारी पंगड ह्या पंगडाक एका प्रश्नाची जाप येना. तांच्यांनी तुमचो सल्लो घेवपाचें थारायलां. तुमी तांचे कडसून प्रश्न आयकुचो आनी तांकां सल्लो दिवचो. मड्यावरी आड पडून रावतात त्या योगाक कितें म्हणटात. हाजो जाप मृत्यू योग. हां बरें. देव बरें करूं. तुमी तुमची जाप सांगची. मृत्यू योग. जाप बरोबर आसा. पयलीं कळीत केल्ल्या प्रमाण जर तुमी व्यक्तिमत्वाचो आदार घेतात जाल्यार तुमकां अर्दे गूण मेळटले. ह्या जापे खातीर तुमकां 3 गूण मेळटात. फुडलो प्रश्न रघुनाथ माशेलकार पंगडा खातीर. तुमी तुमचो विशय वेचचो. योगा. रघुनाथ माशेलकार पंगडाक योगा ह्या विशयाचेर प्रश्न. मोराचें अनुकरण करपी आसनाक कितें म्हणटात. अ. हलासन. ब. मोरासन. क. मयुरासन. क. मयुरासन. जाप एकदम बरोबर आसा. रघुनाथ माशेलकार पंगडाक मेळटात 6 गूण. निमणो प्रश्न रवींद्र पंगडा खातीर. तुमी विशय वेचचो. योगा. रवींद्र पंगडाक योगाचेर प्रश्न. पोट भितर वचपाक खंयची 2 आसनां फायद्याक पडटात.
योगाची ही आसनां व्हडा प्रमाणात लोक करतात आणि ताचो फायदोय तांकां जाता. पोट भितर वचपाक खंयची 2 आसनां फायद्याक पडटात. आमी फोन करपाक सोदतात. रवींद्र पंगडान भोवमानेस्त नॉबर्ट डिसुजा हांचो सल्लो घेवपाचें थारायलां. हांव तांकां संपर्क करतां. हॅलो, हॅलो. भोवमानेस्त नॉबर्ट डिसुजा. हय, नॉबर्ट बाब, रवींद्र पंगडाक तुमचो सल्लो जाय. सांग. तांकां एक प्रश्न आयला, ताची जाप तांकां कळना. तो प्रश्न तुमी तांचे कडसून जाणून घेवचो. पोट भितर वचपा खातीर खंयच्यो 2 आसनां फायद्याक पडटात? आं, बरें बरें, धन्यवाद. देव बरें करूं. तुमी तुमची जाप दिवची. त्रिकोणासन आनी ताडासन. जाप बरोबर आसा. अशे तरेन आमची दुसरी फेरी हांगासर सोंपता. कांय खिणांत आमी आमच्या तिसऱ्या फेरये मेरेन वतात. ह्या निमणे सर्तीची तिसरी फेरी हांव सुरू करतां. जण एका पंगडाच्या मेजार एक तकटो आसा, तातूंत एक नांव आसा. तुमी तो तकटो उगडचो आनी तें उतर वळखुचें. तुमच्या भितरलो कोणूय एकटो सर्तक फळ्यार येतलो आनी चित्र काडटलो. दुसऱ्या सर्तकान तें वळखुचें. जर जाप बरोबर आसत जाल्यार तुमकां 6 गूण मेळटले. तुमची जाप जर चुकत जाल्यार तुमच्या एकूण गुणांतल्यान 6 गूण वजा जातले. चित्र काडपाक तुमकां एकूण 30 सेकंड मेळटले. तर सुरू करुया तिसरी फेरी. पयलो पंगड रवींद्र पंगड. तुमचो वेळ आता सुरू जाता. चडप. जाप बरोबर आसा. जाप आसा चडप. फुडलो पंगड रघुनाथ माशेलकर पंगड. तांच्या एका सर्तकान फळ्या मेरेन येवचें. तुमचो वेळ आता सुरू जाता. मारप. मारप. जाप एकदम बरोबर आसा.